सायबाचो आमी एकोणिशें बड्डे सेलिब्रेट करता सर. हांव सायबाक हॅप्पी बड्डे आनी उरलेलें आयुश्य बरे भशेन जावचें आनी 70 खातीर जे फाटलीं 45-46 वर्सां आमकां सव केल्या ते हेंचे मार्गदर्शना खाली फुडेंय 70 विकास जावचो आनी जी आमची कामां पेंडींग उरल्यात ती सरान करून घेवची. सर आसले दूरदृश्टीकोण आसलेलो मनीस क्वचितच मेळटात आमकां. आमचे 70 हें भाग्य आसा की सरा सारको मनीस आमकां लाभलेलो आसात. तेंच्यांनी 40 वर्सां पयलींच 70 फुडें 100 वर्सां कितें जाय हेजे विचार करून प्रोग्रेस स्टार्ट केल्लो आसा आनी प्रोग्रेस चालू आसा आनी हेज्यान फुडलें उरलेलें बरें आयुश्य तेंकां मेळचें आनी 70 तेंचें आनीक योगदान मेळचें इतली आशा बाळगतां हांव. आयज आमचे पर्या भागांचे आमचे आमदार बाब श्री माननीय प्रताप सिंग रावजी राणे हेंचो 1979 हो बड्डे आमी हांगा सेलिब्रेट करता. तेन्ना हांव म्हाजे फॅमिली तर्फे आनी म्हाज्या पिसुल्ल्या गांवा तर्फे हांव तेंकां सगळ्यांक वाडदिवसाच्यो मना काळजांसून शुभेच्छा दिता. तेजी जवळ जवळ आयज 11 फावटी आमदारकीची आमदार म्हणून निवडून येल्ले आसा आनी तेंचें कार्य अशें आसा की तेणी तेंच्यांनी 70 न्हू जाल्यार सगळें गोंयभर आपलो परिवार म्हणून सांबाळिल्लो आसा आनी जे आमचे 70 शिक्षणाचे बाबतीन उदकाचे बाबतीन लायटीचे बाबतीन जो आमचो मागास वर्ग तालुका आसलो तो तेणी कितलोसोच फुडें घेवन गेल्लो आसा आनी तेज्या कडेन अशें भेदभाव कितें ना की जातीवाद ना की ते फक्त ते जाती दोनूच मानता की सुशिक्षीत आनी अशिक्षीत. तेन्ना तेंकां आमी देवा कडेन मागता की तेंकां अशें उदंड आयुश्य आरोग्य दिवचें आनी तेंकां अशीच सुखान समाधान भरभराटीन तेंचें जिवन वयचें आनी तेंच्यांनी आनी एकदां आमदार जावचें आनी ह्या गोंयचो CM म्हूण आमकां तेंकां पळोवपाचो आसा 70 लोकांक. तेन्ना हांव तेंकां बड्डेच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. थँक्यू. देव बरें करूं. गेली 45 वर्सां सायब निवडून येता आनी आमी आयज पर्यंत तेंचे प्रामाणीक कार्यकर्ते म्हणून तेंच्या वाटेन काम करता. आमकां एक मोठो स्वाभिमान आहा की सायबाचो की ते 17 मुख्यमंत्री जाल्या सभापती जाल्या विरोधी पक्ष नेते जाल्या पूण तेंच्यांनी सदांच गोंयचें हीत पळयलें हे खातीर आमकां चड अभिमान आसा आनी तेंचे कार्य पद्दत पळयले जाल्यार ते सदांच गोंयचें कशें कल्याण जातलें हेजेर ते सदांच आमचे कडेन विचार हें करता चालू आसा तेंचो. आनी ते मुख्यमंत्री म्हणून जेन्ना आसले तेन्ना तेंच्यांनी गोंया खातीर बऱ्योचश्यो योजना ही आमच्या 70 जी आमची बस बडीची जे प्रोजेक्ट आहा तो तेंच्या कालांत हाडलेलो आसा आनी त्या खातीर बरेचशे भुरगे थंय कामाक लागलेले आसा आनी गोंयचो बेकारीचो प्रश्न खुबसो तेंच्यांनी सोडयलेलो आसा आनी अशा नेत्याचे आमी कार्यकर्ते म्हण सांगपाक आमकां खरेंच अभिमान आसा आनी जो तेंचो आतां कार्यक्रम बड्डेचो तेंचो कार्यक्रम आसा त्या कार्यक्रमाक हांव तेंकां सगळे फॅमिलीक शुभेच्छा दिता आनी तेंकां बरें आयुश्य आरोग्य दिवचें अशें देवा कडेन मागतां. सायबांक हांव जेन्ना 10 आसलो तेन्ना पळयल्लो आमच्या पिसुल्ल्या तेंकां बांदोडकर भाऊ घेवन येयल्लो तेन्ना सामके उमदे आसले आनी तेन्नाच्यान तेंच्यांनी जी सुरू केल्या 70 खातीर सेवा आमदार म्हणून ते आतां अखंड चालू आहा. गेली 17 गोंया राज्याचे ते मुख्यमंत्री आसा. एक प्रामाणीक नेतो एक कर्तव्य दक्ष मुख्यमंत्री म्हणून ताजो जागतीक पातळीर सुद्दां सन्मान जाल्लो आसा आनी अशा ह्या मनशाचे आमी कार्यकर्तो म्हणून आमकां मोठो अभिमान दिसता आनी तेंच्या खातीर आमकां खूब सबंद पणजेन गोंयभर आमकां खाशांचे कार्यकर्ते म्हणून परिचीत आसा आनी तेंच्या खातीर आमकां सन्मान आहा. एक वेळ आमकां सचिवालयान 70 म्हणटाले सोडटाले अशें रोखडे मुख्यमंत्र्यांक मेळपाक बाकीच्यांक मेळोंक गावनासले अशें दुर्दृश्य आसले नेते. एक प्रगतीशील शेतकरी आनी सगळ्या सामान्यांचेर तोडगो काडपी जातीभेद न करपी आनी सगळ्यांक मेळोन विसरी वागपी अशें एक नेतृत्व माननीय प्रताप सिंग राणे आतां तेंचे सलग 10 ते निवडून येयल्ले आसा आनी तेंचे ते निवडणुकीचें श्रेय आपूण जिखून दिलें सगळें आमकां पर्याच्या जनतेक दिता आनी सगळो लोकांचेर तेंचो कार्यभार सांबाळटा अशें हे आमच्या भुरग्यां खातीर आदर्श सगळ्या शेतकऱ्यां खातीर जाणट्यां खातीर समाजांतल्या सगळ्या लोकांची सेवा करपाक तेंचे सदांच तत्पर आसता आनी तेंचे दार सदांच उगडे आसता आनी आमकां ते हांगाचो आरक्षण मार्गदर्शन तेंचें आसता. अशें ह्या नेत्याचो वाडदिवस आहा. हांव देवा कडेन मागतां तेंकां बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें आनी तेंचे फॅमिलीकूय बरें आरोग्य दिवचें आनी तेंचे कृपादृश्टी आमचेर सदांच आसची आनी तेंकां तेंच्या हातून बरी सेवा घडची. आयज प्रताप सिंग राणे हांचो वाडदीस आमी हांगासर मनयतात. खूब खोशी जाता असो नेतो आमकां आयज
लाभला. गेली 45 वर्सां तो आमकां नेतो म्हणून आमचे हांगासर जनतेची सेवा करता. खूब बरें दिसता आनी आमकांय तेंचो अभिमान दिसता की तेंचे सारको नेतो आमकां मेळ्ळो आनी तेणी जनतेची खूब सेवा केल्ली आसा. आमकां आयजूय दिसता की तेंकां देवान खूब आयुश्य दिवचें आनी आमच्या जनतेची सेवा करपाची तेंकां संदी दिवची. आमकां उत्तरोत्तर तेंच्या कडसून अशें प्रोत्साहन मिळत गेलां आनी आमकां तेंची जनतेची खूब सेवाय केल्या. तेंची पावती म्हणून तेंकां हांव खूब दीर्घायुश्य लाभू अशें चिंता. आनी हो जो तेंचो आयज कार्यक्रम जाता, जो जल्म सोहळो जाता, तो तेंचो परतून परतून येवचो म्हणून देवा कडेन मागता. 79 वर्सांनी ते पदार्पण करता तेन्ना हांव तेंकां बरें आयुश्य, बरें आरोग्य आनी तेंच्यांनी 100 गाठची अशी हांव अपेक्षा करतां. आनी सांगूंक सोदतां, ते जेन्ना निवडून येयले, सादारणपणे 45 वर्सां ते निवडून येता आनी काम करता विधानसभेन, आनी ते निवडून येवन 3 फावटी CM जाले आनी तेंच्यांनी गोंयाक लागून बऱ्यापैकी फॅक्टरी हाडल्यो. तेंच्यांनी अंदुणे धरण बांदलें, दुसरें आमचें साळावली धरण बांदलें आनी तेंच्यांनी एक साखळे सारक्या एक इंजिनियरींग व्हडली कॉलेज हाडली. सगळ्या 70 भर तेंच्यांनी स्कुलां केलीं. तेंच्यांनी कदंब महामंडळ स्टार्ट केलें आनी दूरदृश्टी दवरून काम करपी आनी गोंयाच्या भवितव्याच्या बाबतीन विचार करपी अशें हे आमचे खाशे. आनी हेंच्यांनी जें कितें काम केलां, हीं जीं धरणां बांदलीं आनी कितें हें केलें, जें कितें तेंच्यांनी केलां तितकेंच आसा. पूण आतां आनी तेजेर कांयच अशें घडलें ना आनी तसो विचार जालो ना. आनी हें सगळें करपा फाटल्यान सायबाचो एक उद्देश आसलो की गोंयच्या जनतेक रोजगार मेळचो, गोंयची जनता सुखी आसची आनी गोंयचे जनतेक एक आदार मेळचो म्हणून. पूण तशें आतां कांय घडना. तेन्ना हांव म्हणटा की आमच्या सायबांक की बरें आयुश्य आरोग्य लाभचें. आयज 79 वर्सां जालीं सायब. ह्या निरंतर राजकारणांत अजरामर असो हे व्यक्ती आहा. आयज गोंयाचो इतिहास घडोवपी, गोवा घटक राज्य दिवपी आनी करून घेवपी हो प्रतापसिंग रावजी राणे पयलो आहा. आमचो आमदार आसून आयज 17 वर्सां राजकारणांत मुख्यमंत्री पदाचेर तो आशिल्लो आहा. आनी त्या मुख्यमंत्री पदाचेर आसतना हे गोंयाचो इतिहास जो घडयलो, गोंयाचो जो हो आराखडो तयार केलो तो सायबा शिवाय कोणीच न्हय. आनी हांव इतकें सांगूंक शकता की हे सायबाक आयज बर्थडे दिसा तांकां म्हाजी शुभेच्छा दिता. आनी फुडल्या सुद्दां कारकिर्दी तेंची अशी अजरामर रावची. फुडल्या इलेक्शनाक सुद्दां तेंच्यांनी अशेंच भरगत हे दितले ते आनी आमी तेच्या फाटल्यान आसा. आनी कितेंय जालें जाल्यार आमी तेंकां सोडचे ना. आनी हें सांगून हांव म्हाका तेंची शुभेच्छा दिता आयच्या दिसा. सायब असो व्यक्ती आसा गोंयच्या राजकारणांत, तेंकां गोंयचो पद्मात्मा असो तेंकां एक प्रोत्साहन दिल्लें जाता. आनी तेंची 79 वाडदिवस आमी आयज साजरो करता. आमकां खूब खुशी जाता की सायब सारको असो धडाडीचो एक नेतो आमकां 70 लाभलो आनी सबंद गोंयचो राजकारणांत तेंचो परमात्मा साजरो केलो जाता म्हणून आमकां खूब खुशी जाता. सायब असो व्यक्ती आसा. तेणी आपल्या राजकारणांत शिक्षणाची धरता खूब केली. तेंच्या ह्या कारकिर्दींत डॉक्टर, इंजिनियर अशें खूब पदां तेंच्यांनी नोकऱ्यो तरूण पिळगेक दिल्ली आसा. आनी हे तरूण पिळगेक तेंचो एक अभिमान अशें दिसता की आमकां की सायब असो नेतृत्व आजी आसचो आनी हेज्या फुडें रावचो अशी आमी देवा कडेन मागता. आनी तेंकां बर्थडेक अशीच तेंकां आमकां लोकांची सेवा करून मेळची. म्हाका सायबा बद्दल सांगपाक खुबशें दिसता पूण सांगत तितलें कमी. सायबान आयज ह्या 70 आनी गोंया राज्याक मुख्यमंत्री पद सगळें पदां घेतली. सायबान लोकांचे आमच्या गोंय राज्याचे सोडून 70 जो विकास केला तो सायबा शिवाय कोणीच आनी करूंक ना. लोकांक आतां पर्यंत सुद्दां ते आमकां आमच्या भुरग्यांक गोर गरिबांक शिक्षणाचेर खूब भर दिता. सगळे कडेन रस्ते, देवळां आनीक सगळीं सुदारणां आमच्या 70 केल्या ती सायबा शिवाय आनी कोणी न्हू. तेंकां आमी आयज बर्थडे दिसा तेंच्या 79 बर्थडेच्या आयज साजरो करता. तेंच्या कुटुंबाक आनी सायबाक आप शुभेच्छा व्यक्त करून हांव म्हाजे 2 शब्द पुरे करता. जें कितें आयज आमच्या भिरणा पंचायतीचो विकास जाला, हें म्हाका दिसता आमचे सगळो डॅवलपमेंट जाला तें सायबांनी केल्लो आसा. आनी आमचो जो विकास जातलो तो सायबा शिवाय आनी कोण करूं शकना. कित्याक आयज जें कितें
आमचे रस्ते उदकाचो पाण्याचो बाकीचे लायटीचो जे भुरग्यांचो रोजगार हो साहेबा खातीरूच जाल्लो आसा. साहेबाच्या मार्गदर्शना खाला आयज आमी खूप बरे मार्गदर्शन गावले आसा. कित्याक आयज आमी सरपंच जाले साहेबाच्या मार्गदर्शना खाली आनी आयज साहेबाच्या मार्गदर्शनात आमकां सरपंच लोकांनी निवडून काढलेले आसा. आनी आयज जे साहेबाचे सदांच म्हणणे आसा भुरग्यांनी बरे शिकचे बरे शिकचे. आनी आयज साहेबान खूप आमच्या लोकांकूस शिक्षणा खातीर हेल्प केल्लो आसा. आनी साहेबाचे सदांच प्रयत्न आसा भुरगे फुडें सरचे बरे शिकचे. आनी आयज साहेबाक ह्या वाडदिवसाच्या शुभेच्छा दिवंक सोदता आनी त्याच्या फॅमिलीकू आनी त्या साहेबाकू बरं आयुष्य मेळचे ह्या देवा कडेन मागता. आनी तेंच्या अशीच फुड्या जी आमची कामां आसा ती करीत रावची आनी तेंकां बरें आयुष्य मेळचें. आयज आमी हांगासर एकठांय जाल्ल्यान साहेबाचो बर्थडे मनोवपाक तर खरेंच आमकां एक अभिमानाची गजाल. साहेब हो एकूच व्यक्ती आसा 49 वर्सां निवडून येल्लो हें तेंचे आमकां अभिमान आनी गर्व महसूस जाता. साहेबान ह्या 50 वर्सांक जायतेच गोंयची आनी आमची सत्तरीची उदरगत केल्ली आसा. जशे पणजे युनिवर्सिटी अंजुने धरण ITI अशें जायत्योच आसा सांगून काबार जावच्यो नात. तशेंच तेंचे पुतूय आतां फुडें सरल्यात ह्या राजकारणान आनी तेंचे वरवीं आमच्या सत्तरीक जायतेच बरेपण येता. साहेबाचें मार्गदर्शन मेळोन जशे आमचे विश्वजीत राणे आनी तेंची फॅमिली सगळीं आमकां सपोर्ट करता. सगळे बायलांचो कितें प्रोग्राम आसत त्यो बायलो आमकां फुडें येतात आमकां जायतो सपोर्ट करतात. आनी हे साहेबाच्या आनी बाबाच्या मार्गदर्शनाक आमच्यो बायलो आनी भुरगीं शिक्षणाच्या मळार जायतीच फुडें सरल्यात. आनी सत्तरी लोक हे धरताले फाटीं आसा मागासलेली पूण आयज जी सत्तरी फाटीं उरोंक ना. तर ह्या साहेबाच्याच मार्गदर्शनाक लागून आनी तेंचे आयज बर्थडे दिसा 79th बर्थडे तर तेंकां आमी बरें शेवण येतात आनी तेंच्या देण्या खातीर देवाक आर्गां दितात. आनी तेंकां हो जल्म दिसांची परमी दिवन फुडलें बरें आयुश्य लाबो अशें मागतात. राणे साहेबाचो आज बर्थडे जावन आसा ते निमतान आयज आमी हांगा जमलेले आसा. म्हाका आमचे साहेबाचे बद्दल खूब अभिमान दिसता. कित्याक तर आतां 50 वर्सां जालीं साहेब आमदार म्हणून निवडून येता आनी आमच्या सगळ्या 70 लोकांच्या कल्याणा खातीर ते सदांच झडटात. तशेंच पयलीं स्कुलां कॉलेजी जावं हायर सेकेंडरी लागीं नाशिल्ल्यो तेन्ना साहेबान हें सगळें शिक्षणाचें सगळें कितें आसा तें भुरग्यां खातीर लोकां खातीर आमच्या 70 लागीं हाडून दिल्ली आसा आनी भुरगीं बरें शिकतात. आनी तशेंच त्या प्रमाणे गोरगरिबां खातीर साहेब आमचे खूब आवडटात. त्याच प्रमाणे आमचे ठाणे पंचायती खातीर बी साहेब आमचे खातीर खूब काम करतात. आनी त्याच प्रमाणे बाई साहेब वर्सान वर्सा हळदी कुकमाचो प्रोग्राम करतात आनी आमी सगळ्यो बायलो एकट्यान येतात ते निमतान. त्याच प्रमाणे म्हाका आमच्या साहेबा बद्दल खूब अभिमान दिसता की 50 वर्सां ते आमदार म्हणून निवडून येल्या. आनी म्हाजी अशी इच्छा आसा की लोकमान्य टिळका सारके पुस्तकाचेर भुरग्यां शिक्षणा खातीर धडे आसा लेसन आसा आनी भुरगीं शिकतात त्याच प्रमाणे साहेबाच्या पुस्तकाचेर अशेंच लेसन येवचें अशी म्हाजी अपेक्षा आसा. साहेबांनी आमच्या गांवांत बरोसो विकास केल्लो आसा. आमचो गांव काळोखात आशिल्लो तो उजवाडा हाडलो आसा. लायट नाशिल्ली लायट घेतली लायट दिली इश्कोल जाले कदंबा दिली ज्यो ज्यो सुविधा आसा त्यो सगळ्यो आमच्या साहेबांनी आमकां दिल्ल्यो आसा. आनी सायटीचे आमचे कर्नाटक किंवा महाराष्ट्र हेच्या पणरेर आमचो गांव इतलो पयस आशिल्लो ते साहेबांनी आमचे लागीं विकास करून लागीं घेतलेलो आसा आनी बरेचशे आमकां सुविधा दिल्ल्यो आसा. आमकां कांयच तेंचे हें ना आनी बाय सायटीचे जे गांव आसा तेंकां कितें ना उदक ना लायट ना अशें बडे तडफडता आनी आमचो गांव पळोवन आमकां म्हणटा तुमचो कितलो साहेब भाग्यवान अशी आमकां सायटीचे लोक सुद्दां म्हणटा. तशी आमचे खरेंच भाग्यवान लोक भाग्यवान आमचे साहेब आसा भाग्यवान आमचो गांव आसा. साहेबा खातीरच आमी फुडें येल्ले आसा आनी आमच्या साहेबांनी बरोसो विकास केल्लो आसा आनी देव बरें करूं म्हणटा. आनी साहेबांचे बर्थडे त्याच्या खातीर आमी साहेबांक वीस करता आनी अशेंच तेंचे बरें जावं आनी आयुश्य तेंचें वाडो. हांव साहेबा बद्दल इतलेंच सांगूंक सोदतां
की साहेब कंटिन्यू 10 वर्सां निवडून येयलो. साहेबान अंजुणा डॅम हाडले, साळावली डॅम हाडले, पर्यान इस्कॉल नासले ती हाय सेकेंडरी बांदली, साखळे बांदली, अशें करून साहेबान इतलो विकास केला की सादारण साहेब 22 वर्सां मिनिस्टर जालो, 22,000 लोकांक कामाक लायले. त्या भायर आतां बाबा जाला, बाबान गेल्या 5 वर्सांक 5-7,000 लोकांक लायले. इतलो विकास कोणच करचो ना. आणि साहेबाक अजून असो मान आहा, मिनिस्टरा परस साहेबाक मान आहा. आम्ही आज खंयच्या ऑफिसान गेले की साहेबाचे नाव सांगता डायरेक्ट वयता. एक वेळ मिनिस्टराचे सांगल्यार आमकां भितर घेवचे ना, पूण साहेबाचे नाव सांगल्या उपरांत डायरेक्ट भितर घेता कॅबिनान. अशेंच आपलं साहेबाचे आयुष्य बरे भाशेन बरें हें आसचें. काय आयज साहेबाचे आयज बर्थडे, तेन्ना साहेबाक आयुष्य बरें दिवचें आनी अशेंच साहेबान फुडें चलोवचें. मैं सांप के बारे में बहुत कुछ जानता हूँ. मैं जब बहुत छोटा था जब भी मैं सांप को अच्छी तरह से पहचानता हूँ. हमारे गांव में केरी गांव में पानी की बहुत तकलीफ थी, बहुत मैंने बहुत पानी पीने को नहीं मिलता था. जब सांप ने अंजू ने डैम लेके आया हमारे केरी में, जब इधर पानी अभी इतना पानी केरी में है तो उधर पानी सब जगह पर पानी पानी है और बहुत बहुत हमारे केरी गाँव का विकास हुआ है. और सांप और शैक्षणिक बारे में बोले तो हमारे शिक्षा के बारे में बहुत उनका ध्यान रहता है. वो खूब बहुत शिक्षा को आगे बढ़ाते हैं और सार्वजनिक काम में सदैव उनका सब बहुत बहुत काम रहता है. और बहुत उन्होंने बहुत काम करके उन कभी भी वो इतने साल से मैं पहचानता हूँ कि उनका सदर रोज रोज आगे बढ़ने का काम रहता है. और साहब बहुत बहुत सालों से जीतते आए, इसलिए कि पूरे हमारे 70 भाग के लोगों को उनके ऊपर विश्वास बैठा है कि काम कैसे करना है और कैसे शैक्षणिक बारे में तो वही एक नंबर पे रहता है उनका नाम. असो एक व्यक्ति ना कि साहेबाक लगन आज विश करपाक टोटल ऑल ओवर 70 वाळपय मतदारसंघ किंवा पर्या मतदारसंघ असे लोक हांगा खूपसे जमले, खूप बरे दिसले. आज 1919 बर्थडे सेलिब्रेशन केलो आणि माझ्या वतीन साहेबाच्या फॅमिलीक तसेच साहेबाक यश दीर्घ आयुष्य बरे लागचे. आणि असेच साहेब आमचे 70 तसेच आमचे दोनही वाळपय किंवा पर्या मतदारसंघाचो विकास करचो हीच माझी अपेक्षा. हा माझ्या वयाच्या 20 वर्सांपासून साहेबाचा कार्यकर्ता म्हणून काम करता. त्यांना साहेबान ओवरऑल आमच्या अख्ख्या गोयाचं भाग्य विधेतो म्हटल्यावर कोण कमी लेखचो ना. आणि साहेबान माझ्या वोंडा क्षेत्रात तर साधारणपर्यंत इंडस्ट्री इस्टेट हाडली किंवा एक कंपनी हाडल्यो आणि ITIs बस स्टँड्स मिनरल फाउंडेशन खातीर मार्केट असे कितलेशेच प्रोजेक्ट जे प्रोजेक्ट ओवरऑल म्हणजे दूरदृष्टी दवरून जे साहेबांनी आजपर्यंत केला न्हू असो साधारणसो ओवरऑल गोयात खंयचोच नेता करचो ना. आणि साहेबान होंडा पुरतीच ना, 70 पुरतीच ना, तर अख्ख्या गोयाचं भाग्यविद्याचं म्हटलं सुद्धा कमी पडचे ना. त्या खातीर हांव साहेबाच्या ह्या वाढदिवसा खातीर साहेबाक आणि त्याच्या फॅमिलीक शुभेच्छा दिता. हांव साहेबाच्या 1919 बर्थडे त्यांना शुभेच्छा देऊन दिता. हांगासर हे 70 न्हू वाळपयचे सगळे लोक साहेबाच्या बर्थडेक लागून जमिल्ले आसा. असे खंयच्याच मेंबराक जमाना असे लोक इतले जमलेले आसा. साहेबान आमच्या वाघुऱ्या म्हणजे हांव वाघुऱ्या पंचाक लागून वाघुऱ्याचे उलयतां की हांव बाबा फाटल्यान आणि साहेबा फाटल्यान जेन्ना त्यांच्या हातीक हाती वावरताना खूप आमच्या भुरग्यांची कामां गेली. हांव जेन्ना फुडें चल्लो तेन्ना खूप अशी म्हणजे 10-15 तरी आमच्या हातून कामां झालेली आसा. साहेब एक बरे व्यक्ती, सगळे गोयचे त्यांच्यानी खूप उदरगत केली आहा. आमचे न्हू सगळी गोयची सुद्धा त्यांना हांव बरे आयुष्य लाभो असे देवाकडे मागता. साहेबाच्या बर्थडेक विश करपाचे जमलेले आसा आणि हांव साहेबाक विश दिता, त्यांच्या फॅमिलीकूय विश दिता. ॲक्च्युली पिसुले इंडस्ट्रियल इस्टेट ही साहेबान पहिले फावट हाडली आणि ॲक्च्युली थंय अनएम्प्लॉयड खूप जण भुरगे असले, पण ते इंडस्ट्रियल एरिये खातीर भुरगे खूप एम्प्लॉयड झाले. आणि ह्यान फुडें आता बारीक बारीक थंय शेडी बी जाता आणि ती बी शेडीन आमचे अनएम्प्लॉयड जे भुरगे आहात ते थंय लागतले. आणि बाबान आणि साहेबान असे खूपसे उदरगत केले असा आमच्या एरियेन. आमचे खासे जे असा ते 70 लाडके नेते म्हटले जाता. आणि गोय राज्यात जो आजपर्यंत विकास झाला त्याचे जे शिल्पकार असा मान्य प्रतापसिंग राणे जवळजवळ 45 वर्सां कंटिन्यू ह्या क्षेत्रात राजकारणात असा. पण त्यांचे इतको लिडर, त्यांचे इतको नेतो जो असा ज्यांनी गोयची उदरगत केली, ज्यांनी 70 उदरगत केली त्याका तोड ना. आणि त्याच्या त्यांचे जे कार्य जे असा त्याच्या उपरांत 70 म्हणा जाल्यार हेतून आमच्या गोय राज्यात दुसरो नेतो ना. कित्याक तर त्यांनी दूरदृष्टी दिसून सगळे प्रयत्न केले.
विविध भागांत आय टी आय जाल्यो, विविध खेडेगांवांनी शिक्षणीक संस्था उभारल्यो आनी ह्या शिक्षणीक संस्थेंतल्यान आज जी भुरगे जे तयार जाले, तरुण वर्ग जो तयार जालो तो तेंच्या प्रयत्नान जाला. दुसरी गोष्ट म्हणजे कितें आसा, ते खाशे हे जरी तेंचें नांव आसलें तेन्ना तें खाशेपणां तेंकां तेंचे कडेन केन्नाच ना. ते दीन दुबळेच्या लोकां वांगडा सगळे वांगडा मिसळून वागपी एक लिडर आसा आनी तेणी आज पर्यंत आपल्या कारकिर्दीन केन्नाच काळो डाग म्हणटा तो आंगार पुसोवन दिलो ना. ते स्वच्छ चारित्र्याचे, स्वच्छ प्रशासनाचे, कोणाचेरूच अन्याय करपी न्ही असे लिडर जे आसा, ते लिडर ते झाले हेजो आमकां सत्तरी वर्षांक अभिमान आसा. आनी तेंची कारकीर्द अशीच फुडें जावची, तेंकां देवान बरें आयुश्य आरोग्य दिवचें. आनी ते एक राजे, जशे ते राजकीय नेते तशे ते राजे, ते राजवैभव जे तेंकां आसा ते तेंकां लाभलेले आसा आनी हेन फुडें तेंकां आमचे उदंड आयुश्य आरोग्य लाभनी अशें हांव देवा कडेन मागता. गेली 50 वर्सां जेंच्या नेतृत्वा खाली आमी आयज काम करता ते प्रताप सिंग राणी आमचे आमदार आज जवळ जवळ वयाच्या 79 वर्साचे पदार्पण करता आणि हांव तेंकां तेंच्या वाडदिसाच्यो आजच्यो शुभेच्छा दिता. गेली 50 वर्सां राजकारणांत ते आहा आणि आमी तेंच्या फाटल्यान सदांच राजकारणान तेंच्या नेतृत्वा खाली काम करता. निस्वार्थीपणे स्थिरतेचे जेंच्यांनी गोंय राज्याक राजकारण दिले, गेली कितलीशीच वर्सां मुख्यमंत्री पद भोगले आणि ते भोगता असताना सगळ्यांक समान तरेचो दर्जो देऊन सगळ्या लोकांक बरोबर घेऊन ते ह्या राजकारणान आज त्यांचे स्थान असा ते भक्कम असा. मी साहेबांची कार्यकर्ते आहे याच्याबद्दल मला गर्व आहे, कारण का साहेब म्हणजे आमच्या घरच्या फॅमिलीसारखे. 70 कंप्लीट स्वतःची फॅमिली असते असं ते वागतात आणि 70 लोक खूप भाग्यवान आहेत, कारण का साहेबासारखे आमचे आमदार लाभलेले आहेत आम्हाला. कारण प्रत्येकाच्या घरोघरी जाऊन विचारपूस करणार अशा व्यक्ती कधीच कुणाला लाभली नसेल असे आम्हाला लागलेले आहे. लोक बाहेरचे म्हणतात की 70 म्हणजे तुमची सगळी आमदार मंत्री सगळे तुमचे घरचे, कुठं जाईन तिथं आम्हाला 70 म्हटले की नाही. माझा नातू बरा नव्हता आणि मी हॉस्पिटलमध्ये गेलेले, पाण्याची होती, पाणी नाही म्हटलं, नातवाला इमर्जन्सीच्या ह्याच्यात ठेवलं आणि बाहेर ठेवलं, कुठून म्हटलं इमर्जन्सी आहे आणि बाहेर ठेवल्या पेशंटला, कुठून आला तर 70 आलं, म्हटल्यानंतर ताबडतोड नेऊन त्याची व्यवस्था केली. असं आमच्या साहेबांवरनं आम्ही सगळे हे 70 लोक खूप खुश आहे आणि आम्ही खूप भाग्यवान आहे. 79 त्यांचा जो बड्डे असा त्या खातीर सबंद 70 वर्षी आम्ही जमताले आणि त्या दीस त्यांना आम्ही शुभेच्छा दिताले. त्यांचे जे उर्वरित आयुष्य असा ते बरे फुडें जावचे आणि ते परत एकदा निवडणुकीक रावन गोयच्या राज्याचेर कारभार हातीत घेवचो अशी आमची इच्छा असा आणि ती नक्कीच घडून येतली. मी त्यांना आज माझ्या कमिटीच्या वतीन शुभेच्छा दिता. साहेबांचे जर राजकारणात जर पैसे झाले योगदान खूप मोठे आहे. गेली 40 वर्षां ते साहेब आज राजकारणान पाय दवरला आणि वेगवेगळ्या मार्गांसून ते हांगा लोकांचे कार्य करीत वयता, लोकांची बारीक मोठी सगळी कामं थंय करीत वयता. म्हणून आज ते गेले 40 वर्सां हांगा आमदार म्हणून आज साहेब आमचे पर्या मतदान आसा आणि हे खरी बरी गजाल आहा आमच्या पर्याच्या लोकां खातीर. आणि चडात म्हाका एक सांगूंक दिसता की गोंय जेन्ना मुक्त झालो तेन्ना पयलो आमचो मुख्यमंत्री आसलो भाऊसाहेब बांदोडकर, त्यांनी ज्या पद्दतीन काम बरें केलां त्याच्या फाटसून जर कोणी जर बरें काम केलां जो मुख्यमंत्री आहा तर आमी साहेब आमचो राणे साहेब. ह्या राणे साहेबान जवळजवळ मुख्यमंत्री 17 वर्सां जो कारभार त्यांनी घेतला आणि एक बऱ्यापैकी त्यांनी कारभार घेऊन हातीन चलेल्लो आहा आणि त्याकाच लागून तेजो आजपर्यंत इतले वर्सां 40 वर्सां आमदार म्हणून निवडून येयलो आहा. ताका लागून ताका ह्या वर्साच्यो हार्दीक शुभेच्छा दिता आणि अशेंच त्यांनी कार्य करपाचे आणि येणाऱ्या काळात त्यांनी मुख्यमंत्री एक पद भुसोवपाचे अशें मागता. जसे आमचे गोयचे पहिले मुख्यमंत्री म्हणजे बहुजन समाजाचे जे काम केले आणि बहुजन समाजा वयर काढपाक खूप काम केले आमचे भाऊसाहेब बांदोडकरान, तर त्याच्या फाटल्यान जर खंयच्या गोंयान जर काम केला ते आमच्या साहेबान. साहेबाचो 79 बड्डे, हांव साहेबाक विश करता की हांकां अशें बरेंच आयुश्य, अशेंच बरें आयुश्य मेळचें, हांकां परत अशी लोकांची सेवा करपाक लागून.